नमस्कार. वक्रतुंड स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब तशेंच कला आनी संस्कृती खातें तशेंच सावर्डे ग्राम पंचायत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हे सगळ्याच्या गोड पालवान आमी संस्कृती उत्सव हांगा साजरो करता. 10 तारीख ते 14 तारीख हांगा तो उत्सव जातलो. ह्या उत्सवान आमी आमचे गांव वाठारांतले सगळे कलाकार, सगळे आर्टिजन्स हांगा तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाचो आमी प्रयत्न केला. ते करता आसतना आमी आमची गांवचो गंध म्हणजे गांवची जी कला आसा, लोकनृत्य आसा, हांगचे खाद्यपदार्थ आसा, ह्यांचे सगळ्यांचे प्रदर्शन जावचें, विक्री जावची, बाकीचे गोंयभरच्या लोकांक ते सगळ्यांक कळचें हेजेर आमचो स्ट्रेस आसा. तुमी सगळ्यांनी ह्या उत्सवाचो आनंद घेवचो, सगळ्यांनी येवन हो उत्सव आमी साजरो करता ताका सगळ्यांनी आदार दिवचो. हो करता आसतना तुमकां हांगा गांवच्यो आरत्यो आसतल्यो किंवा कुणबी नाच आसतलो, धनगर नाच आसतलो, हे सगळे तुमकां हांगा सगळे परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळटले. घुमट आरती आसतली ती पळोवपाक मेळटली, भजन पळोवपाक मेळटलें. तशेंच हांगा स्वयंपूर्ण गोवाच्या अंतर्गत आमी स्वयंपूर्ण मांड म्हणून केला. स्वयंपूर्ण मांडान सगळी जी स्टॉलां आसा त्या स्टॉलांनी हांगचे गोंयचे ऑथेंटीक जे खाणाचे पदार्थ आसा ते सगळे पदार्थ हांगा आसतले. तुमकां तेजो आनंद घेवपाक मेळटलो. जशें की चक्री आसतली, शंकरपाळी आसतली, नेवरी आसतली, लाडू, कापां, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो फक्त गांवांनीच मेळटा ह्यो सगळ्यो हांगा स्टॉलांनी विकपाकूय आसतल्यो आनी प्रदर्शनाकूय आसतल्यो. तशेंच शेवयो, पोळे, फोव, ह्योय सगळ्यो सान्नां, ह्यो सगळ्यो गोश्टी तुमकां हांगा खावपाक पळोवपाक मेळटल्यो. आनी आमी पाककलेचे कार्यशाळा आमी घेता, तितून ह्यो गोश्टी कश्यो करता हें तुमकां पळोवपाक मेळटलें. तशेंच पोट्रीची कार्यशाळा जातली, आकाशदेव करपाची जातली. जे ज्यो गोश्टी गांवांनी घडटा ताका खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळचो म्हणून आमचो हांगा एक उत्सवाच्या निमतान प्रयत्न आसा. हे तशेंच भुरग्यां खातीर मनोरंजन जाय म्हणून आमकां खेळूय आसा. हांगा खेळ घेता आसतना सुद्दां आमचे जे जुने पयलीं गांवांनी खेळ आसताले, लगोऱ्यो आसतल्यो, गड्ड्यांनी आसतले, फातरांनी आसतले, रिंगांनी आसतले, हे सगळे खेळ आमी हेतून सगळ्यान ह्या सगळ्या उत्सवा भितर घेतल्या. तुमी सगळ्यांक जर हो गांवचो गंध पळोवपाक जाय, घेवपाक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी हांगा 10 ते 14 तारीख सगळ्यांनी येवन हेजो आनंद घेवचो. हेजे भायर आमी मनोरंजनाचो कार्यक्रम म्हणून हांगा जायंट व्हील आसा, पिकी ट्रेन आसा, ह्यो सगळ्यो बाकीच्यो गोश्टी आसा. आनी कल्चरल म्हणून हांगा नाटक आसा, बाकीचे कलेचे प्रदर्शन आसा. हे सगळें पळोवपाक तुमी सगळ्यांनी ह्या कार्यक्रमाक येवन ताचो आनंद घेवचो अशें तुमचे कडेन मागता. सगळे जाण 10 ते 14 तारीख ह्या संस्कृती उत्सवाक सहभागी जावचे अशें सगळ्यां कडेन मागणी. हांगा आमकां आदार दिला कला आनी संस्कृती मंत्रालयान, तशेंच हांगा सावर्डे ग्रामपंचायत आनी त्या ग्रामपंचायतीचे स्वयंपूर्ण मित्र दामोदर सालेलकर हांणी हो सगळो स्वयंपूर्ण मान आनी बाकीचो सगळो कार्यक्रम करपाक आमकां खूब आदार केला. तुमी ह्या कार्यक्रमाचो आनंद घेवपाक 10 ते 14 तारीख सावड्ड्यां सरकारी प्राथमीक विद्यालयाच्या ह्या प्रिमायसिसान येवन ताचो आनंद घेवचो अशी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागणी. नमस्कार.